मंगळार 30 एप्रिल बागेवन पियस मुखेल व्हड देवाच्या राज्यान भितर सरूंक जाय ते कोस दोग्द आमी सोसूंक जाय. नियाळाक आदार सांत भक्तांचो आवंड देवाच्या राज्यान भितर सरूंक आनी ह्याच दिशेन आपली नदर लावन संवसारी यात्रा तांकली. ही वाट चलूंक जाय ती अवघडाय तांकां मेळ्ळी, पूण थिरासणान चांट मारून भाग्यवंतपण जोडून घेतलें. जशें पाप साय पियुस पांचवो तांचो उगडास आमी कोत्ता, आपल्या काळार कोश्टांक फुडें करून आमकां नमुनो तो जावंक पावलो. पावलो आनी बार्नाबासाक तोंडे उप्रासले, आंतियोक्तांक तांचे आड उप्रासले, ते लिस्त्राक पावलो बरोच मारलो आनी तो मेलो म्हूण समजून कोडसोरले. पूण थोड्याच वेळान तो उठलो आनी परत बरी खबर शिंपडावंक लागलो. पवित्र सभा जमयली आनी जाणटे नेमले, मागणें आनी त्याग करून सोंपयलेल्या वावराक देवाची मजत मागून शेवटाक पावयलो. शुभवर्तमान जेजू शांती दिवंक आयला म्हूण कळीत कोत्ता, आमची काळजां उचांबळ जावं न्हय म्हूण सांगता. शांती सगळ्यांक आवडटा, दर दिसाक आमी शांतीन जिवंक आशेतात, पूण दर दिसाक खंय ना खंय राष्ट्रा मदें झूज पेट्टा. काळजांत मनांत शांती ना, कुटुंबांत शेजाऱ्यांत शांती ना. हें सगळें घडटा कित्याक आमची नदर संवसाराचेर न्हय, देवाच्या राज्याचेर. देवाची शांती आमी अनुभव, आमची नदर सर्गींच्या वाटेर लावन दवरया. म्हजो थाराव कोश्टां मदें म्हजे मिसांव फुडें व्हरूंक हांव वावुरतेलीं.